की हे सगळे आम्ही आता फाटी घालून कम्युनल हार्मोनीन रावपा जाय, कारण खंय तरी दिसता की आमकां डिवायड करपाचो प्रयत्न चल्ला म्हणून हे आमी जावपाक दिवपाक जायना. मान्य करता तुमी? म्हणून एक कोंकणो एक हिंदू जावन जेन्ना हांवें उलो मारलो तेन्ना काळजांतल्यान उलो मारलो की आमी सगळे एकठांय जावचे आनी एकठांय अशा खातीर जावचे की क्लियर मेसेज धाडपाक गोंया भितर की कितेंय जालें जाल्यार आमकां लोक डिवायड करपाक शकना. ना सरकार ना कोणी. हो नॉन पॉलिटिकल मुवमेंट. आमचो MLA हांगा आसा, हांगा वेगवेगळ्या पार्टीतले लोक आसा. आमी हांगा मेरशेकार गोंयकार म्हणून एकठांय जाल्यात. हांव सदांच सांगता, म्हाजे धाकटे भुरगे आसा पळय, हांव सकाळी सांगलें आतां परतूय सांगता, एवरी टायम फाटली 9 वर्सांचे जाले ते आमच्या घरांत जेन्ना क्रिसमस आसता तेन्ना आमचोय क्रीब आसता आनी म्हाका एक बेबी जिजस दिलो. तो दिलोलो म्हाका जेन्ना हांव रोमाक गेल्लो. म्हाजो एक मेरशेचोच गांव आसा जो पाद्री आला, जो म्हाज्या वांगडा शिकतालो. ताणें म्हाका एक रोजरी दिल्ली आनी म्हाका एक बेबी जिजस दिल्लो. तो आमच्या क्रेडलान, तो आमच्या क्रिबांत अजुनूय आसता. आमी आमच्या भुरग्यांक केन्नाच शिकोवंक ना की हांव हिंदू, हांव क्रिस्तांव आनी आमी एकान कित्यान बिलीव करपाचें म्हणून. सगळ्यांचो देव एकूच आसता. तेन्ना एक मनीस जो आपल्याक प्रोफेसर म्हणटा तेणे सारकी असली विकसीत उतरां वापरप ही लज दिसपा सारकी गजाल आसा. आनी ताका खंय तरी सरकार प्रोटेक्ट करता अशें आमकां दिसल्या कारणान आमचो बाब क्रूज सिल्वा आमदार ताणें पयली कंप्लेन केली कुंकळे आनी त्या कंप्लेनीच्या उपरांत मागीर खूब गोंयांभर कंप्लेनी जाल्यो आनी त्या कंप्लेनीच्या बेजिसाचेर पयर जेन्ना आमी 3 सावन मडगांव आसले, क्रूज बाब आसलो, मागीर आमी जॉयन जाले. फायनली गव्हर्मेंटाचेर प्रेशर आयलो आनी ती कंप्लेन रजिस्टर जाली. आमी मागता की तांकां अरेस्ट करचो म्हणून, पूण पुलीस म्हणटा मेळना म्हणून. पॉलिटिकल अरेस्ट आसत जाल्यार गोंयभर भोंवता. लोधा कोणतो आनी कोण नांवां याद जायना, जे आज गोंय काबार करूंक उठले DLF. आमी तो सगळो मुवमेंट विसरले ह्या 4-5 दिसांक. आमी तो विसरपाक जायना म्हणून परतो एकदां उलो मारता आनी आयज ही ऑपॉर्च्युनिटी घेवन सांगता की येता त्या शुक्रारा फुलांचो खुर्सा मुखार आनी एक इव्हेंट जावपाचो, तो म्हणल्यार प्रोटेस्ट फॉर हॅव्हिंग अँड डिमांड फॉर हॅव्हिंग रिजनल प्लॅन ऑफ गोवा. हो जागो न्ही हो सांगपाचो, पूण गोंयचे दायज जर वाचोवपाक जाय, गोंयचे एकवटाय जर वाचोवपाक जाय, गोंयान हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव जे एकठांय रावताले पळय ते वाचोवपाक जाय जाल्यार आमी केन्ना ना केन्ना तरी एकठांय जावचे पडटले. आज सेंट फ्रांसीस झेवियराची ब्लेसिंग आसा आमकां, म्हणून प्रोबेबली हे जाला ते ब्लेसिंग इन डिसगायज म्हणून आमी एकवटल्या. ही म्हाका ब्लेसिंग इन डिसगायज कशी दिसता. जेन्ना हांव 5 दीस ते उपाशी बसलो, म्हाका दिसता मारियान बाब डेली येवन विचारतालो. 5 दीस उपाशी बसलो. कांय लोकांक दिसले की फोटिंगपणां केली, खाल्ले गेल्ले, कितें केलें म्हणून. पूण मारियान बाब आमी म्हणजे कुशीक आसताले, रातचे 3-3 आनी मोडल्या शिवाय ओगी रावचे ना. पूण जेन्ना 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 आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर आघात जाता तेन्ना तेन्ना गोंयकार म्हणून हांव हे विसरतलो की हांव हिंदू म्हणून. जितलो तुमचो गोंयचो साहेब तितलो आमचोय गोंयचो साहेब. जितली म्हाजी शांतादुर्गा तितली आमचो सातकायतान, जितली म्हाजी नवदुर्गा तितली आमची आवर लेडी ऑफ ग्रेस चर्च. आमी सदांच म्हणटा, हांगा वयता आसतना पांया पडटा, हे विसरपाक जायना. म्हणून हो कॅन्डल नो बुक ऑफ आवर रिलिजियस बिलीफ सेज की आमी दुसऱ्यांक त्रास करचे, दुसऱ्यांक कितें म्हणचें म्हणून. आपल्याक कितें आमकां जाय तें आमी प्रोफेस करपाक शकता. नोबडी स्टॉप्स अस, बट नोबडी टेल्स अस, नो बुक टेल्स अस की आमी उलोवपाचे आसात. देव बरी सांग तुमकां सगळ्यांक देव. बरें दिसलें की तुमी आमच्या अमित पालेकरान फुडाकार घेतलो आनी तुमी तेका सगळ्यांनी आमच्या आमदार बाबान, आमच्या पंचांनी, तशेंच वेगवेगळ्या आमच्या वर्ल्ड वायज सगळ्या लोकांनी हांगा येवन हाजिरी दिली म्हणून तुमकां देव बरें करपले. आनी हांव एक सुभाष वेलीकराक सांगूंक सोदतां की पळय, तूं एक टिचर, बरो टिचर, सगळें नांव तुजें बरें वाचता, पूण असल्या हितून तूं पडचो न्हू. ती बरी बुद्ध दिवची आनी हे सगळ्या आख्ख्या वर्ल्डाच्या लोकांनी जाणून घेवचें हे आमचे UP बिहार न्हू, हे आमचे गोंयकार आमी.
आमकां गोंय म्हटल्यार आमकां वर्ल्डाक सांगचें पडना की आमी इंडियन म्हणून. सो आमी गोवा तितलेच पुरो की सगळ्या धर्माचे आमी सगळे मानता. आमी वयता थंय लादिनीक आसता, क्रिसमसाक वयता. आतां आमच्या अमित बाबान सांगला ते घरा तो क्रीप करता म्हणून. आतां हांव तुमकां सांगूंक सोदता, आमच्या कार्मिवाड्यान तुमी येयले आसतले की हांव कितलेशेच वर्सां आमच्या वाड्यार क्रीप करता. धाकटे आसतना खूब वर्सां जालीं, 15 वर्सां की आमी हिंदूच आसता थंय. आमी केन्ना तसो भेदभाव मानूंक ना. आनी तुमकां सांगूंक सोदता की आमी बरें वायट जाल्यार आमचो तसोच कितें जावं आमचो बॉय तो पायलट आसा तो पावता. तसोच आमचो आशीष कसल्या वायट टायमार ते धांवन येता. आनी आमचो एकवट इतलो आसा, स्ट्रॉंग आसा, तो आमकां हे कोण उलयता तो आमचो एकवट सोडूंक शकना. आमचो देव एक, आमी मानता एक, आमी एकवटान रावचे. देव बरें करूं. देव बरें करूं. सुशांत बाब आमच्या मदीं आसा आमचो MLA. रिक्वेस्ट करतलो बाबा तुका हाज्या विशीं तुजे ओपिनियन सांगचें. कित्याक आमी गोंयकार, आमच्या गोंयान केन्नाच अशी जात कात भेदभाव केन्नाच आसना. आदीसान आमी सगळे गोंयकार कशे चलता. आमच्या मदें अशे हिंदू, क्रिस्तांव जावं मुस्लीम अशें आमी केन्ना डिफरन्स करिना. आनी सदांच आमी तेंच्या दिवाळेक वयता जावं तेंच्या ईदाक वयता. ते आमचे जाणा हे ताका बेगीनच्या बेगीन दवरपाक केला आनी ऑलरेडी ताका ऑर्डर दिलेली आहा दवरपाक. आनी फास्ट ताका दवरचो अशें म्हाजे मागणें ऑलरेडी घातलेलें आहा. आनी हांव जाणा ताका दवरतलो म्हणून. कित्याक आतां तो एंटीसेप्टीक बिल काडून तो एक चोर कसो असो पोवन भोंवता. खरें म्हणल्यार तेणें डायरेक्ट मेळोंक जाय आसलो. मात जावं नाका तो कित्याक चोर कसो भोंवता म्हणून. ते असो भियोन भोंवप अशें भियोन भोंवप तेजें सारकें न्हू. तो तर रडलो येदोडलो हें म्हणटा आपूण प्रोफेसर म्हणटा तेणें ओपन येवंक जाय आसलो. अशें चोरी आतां पोवन भोंवता हें सारकें न्हू तेजें. कळ्ळें. ताका लागून हांव सगळ्यांक तुमकां देव बरें कर म्हणटा येयल्या म्हणून. आनी तशेंच आमच्या सांप्रायज सेवियराचें फेस्त तुमी जाणा आमचो सेंट फ्रांसीस झेवियर ताका सांत म्हणून मानून गेल्ला. ऑलमोस्ट 4.5 वर्सां वयर जाली. म्हाका दिसता हेजो शापाय पासून हिंगा जावंक नासलो त्या टायमार. आनी तेन्ना सावन आमचे सगळे लोक ताका मानता. आनी ह्याच वेलिंगकारान एक 4-5 वर्सां फाटीं तेणेच असो स्टेटमेंट काडलेलो गोंयच्या साहेबाचेर की हो आमचो सेंट फ्रांसीस झेवियर गोंयचो साहेब न्हू म्हणून. कळ्ळें न्हू. हो मनीस असो बगर आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या फाटीक लागता. ताका देव पळोवन घेतलो आनी 100% ताका कितें तरी आमचो देव दाखोवन दितलो कितें पळय तें. कळ्ळें. म्हाजी 2 उतरां तुमी आयकली सगळ्यांक तुमकां चडांचो देव बरें कर. थँक्यू. देव बरें करूं बाबा तुका. आतां एकूच गजाल मातशी विचारूंक सोदता, तुमचें परमिशन जाय. आमी फर्स्ट कंप्लेन जी केल्ली ती कुंकळेच्यान बिचोले धाडून त्या कंप्लेनीच्या बेसिसाचेर ही कंप्लेन रजिस्टर जाल्या. फाल्यां तेजी केस हियरिंगाक येता. आमी फादर बॉलमॅक्स, आमचे MLA फादर बॉलमॅक्स इन्क्लुडींग म्हाका दिसता आर्चबिशप सगळ्यां कडेन उलयला. तांचें अशें म्हणणें आसा की आमी इंटरव्हेन्शन घालचें ना म्हणून, लेट कोर्ट डिसायड म्हणून. तुमकां कितें दिसता? हांव तुमचें मत मागूंक सोदता. कित्याक आमी कंप्लेन ड्राफ्ट केल्ली, आमी दिल्ली आसा. आमी घालचें इंटरव्हेन्शन? तुमी जर सांगता घालचें म्हणून काय देवा कडेन सोडचें? बरें सगळे फाल्यां डिसिजन आमी जेन्ना फादरांक विचारया, आमचे कोणी कंप्लेन केल्ले सगळे हिंदू क्रिस्तांव भाव तांकां विचारया आनी ते डिसिजन घेता. नेक्स्ट वरा भितरूय तुमकां इन्फॉर्म करता कितें करपाचें. आतां तुमच्या मुखार हाडटा आमच्या मेर्शेचो, आमी मेर्शेकाराचो खांबो तनुज अडवाळकर. धन्यवाद सर. सगळ्यांत पयलीं पांयां पडटा आनी तुमच्या पयलीं सांत फ्रांसीस शावियराक हांगाच्या नांव पांयां पडटा मेळशे सायबिणीच्या म्हऱ्यान. एक म्हळ्यार धर्म जे केल्या पळय ते मनशांनी केल्या आनी मनीस जो क्रिएट केला तो देवान केला. आमी स्वताक डिवायड कितलोय केलो न्हय जाल्यार तो देव म्हणटा तो एकच आसा. प्रत्येक 2 ऑक्टोबराक आमी स्वच्छता मोहीम करता गांधी जयंतीच्या दिसा. ही स्वच्छता मोहीम आमी प्रॅक्टिकली गांवांनी ऑफिसांनी घरांनी करता. घरांनी म्हणटा आमी रोज करता. पण गव्हर्नमेंटान सुद्धा थारयला की 2 ऑक्टोबराक स्वच्छता मोहीम करपाची. पण म्हाका एक गजाल हांगा जमिल्ल्या सगळ्या भावा भयण्यांक, म्हज्या आवयक, म्हज्या भयणी, म्हज्या भावांक सगळ्यांक विचारपाचें आसा, आमच्या मनाची स्वच्छता आमी केल्या काय? हय म्हणटा जाल्यार सगळ्यांनी हात वयर काडचो. केला जाल्यार
आमची मनां न्ही अजुनूय लीप ना. कित्याक अशे सुभाष वेलिंगकरा सारखे आनीक 10 जाण उबे रावतले आनी त्याच पोट तिडकीन आमी एकामेकाचे तकले फोडप काय? डू यू एग्री टू दिस? कारण लक्षात दवरा, हांव परत परत खूब वेळा सांगता सगळ्यांक की एकवटान रावप, एकवटान रावल्या नंतर ताजे प्रतिसाद, ताजे पडसाद आमी आमचे मेळशेन मोठ्या प्रमाणात पळयल्या. बरोबर न्ही सर? आता मेर्शे गांव कितलो सुंदर, पण ताज्या परस लोक आमच्या मनांनी सुंदर असतात. तांकां एक उलो मारलो आज ॲडव्होकेट अमित पालेकरान, गांवचो सुपुत्र, आनी पळय कितले लोक जमा जाले ते. आनी दुसरी गजाल, सान फ्रांसीस शावियराचो मोग तुमकां हांगा घेवन आयलो काय ना? मोठ्यान म्हणा, म्हाका आयकूंक येना, म्हणजे मातशे कान वीक आसा. आता हाज्या फुडें असोच न्ही कितें ना कितें प्रॉब्लेम जावपाची शक्यता आसा. हांवें पयरूय म्हणिल्लें, हिंदू क्रिश्चन हो प्रकार जावपाक सुरवात जाल्ली. हाज्या नंतर कोण तरी हिंदू प्रॉब्लेम करतलो क्रिश्चनांच्या विरुद्ध. पण लक्षात दवरा, सगळे हिंदू तांच्यांनी कानूय बंद केले आनी दोळे बंद केले अशातलो प्रकार ना. तातूंतलो हिंदू कोण तरी अमित पालेकरा सारको आसतलो, तनोज अडवलपलकरा सारकोय आसतलो, जो खानान खान तेकून क्रिस्तांव भावाच्या बरोबर, मुसलमान भावाच्या बरोबर उबो आसतलो. आनी हातून खंयच शंका दवरपाची गरज ना. कारण आमच्या घरान आमकां शिकवण एकूच दिल्ली आसा, सर्व धर्म समभाव. म्हळ्यार कितें? सगळे धर्म एक. शेवटी धर्म हो फक्त एक, म्हणजे कितें? मनुष्यता, मनीसपण हे जेन्ना आमी जगोवन आनी सांबाळून दवरतले पळय, तेन्ना आमकां कोणाची कापासतात ना आमकां डिवायड करपाक. हांव इतलेंच सांगता, परत एकदा सांगता, सगळ्यांनी हात वयर काडचे आनी आमच्या सायबिणी म्हऱ्यान शपथ घेवची की कोणीय आमकां डिवायड करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार आमी डिवायड जावचे ना. हात वयर काडा. कॅनल वयता. सगळ्यांक सांगता, आमी एकवटान रावतले काय ना? कोणी आमच्या भितर फूट घालपाचो प्रयत्न करतले, आमी फूट घालूंक दिवपाची ना. सगळ्यांक देव बरें करूं. मासो आमचो आता तुमच्या मुखार दवरता आमचो एक मुस्लीम भाव सरफराज. बाबा सरफराज, फुडें येवचो. आमचो एकवट इतलो मजबूत आसा, आमच्या मध्य सगळे हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम दुसरे आसा. ताका सगळ्यांक आयला म्हणून देव बरें करूं म्हणून मायक सरफराज. सगळे गोंयकारांक सप्रेम नमस्कार आणि अस्सलाम वालेकुम. एकूच सांगता, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की. इनकलाब, इनकलाब, इनकलाब. केन्नाय मातशें हातीक गोजबूम येता. पयल्या तुमी केन्नाय उगडास केन्नाचे येता? 1947 पयलींचे क्रांतिकारी आमचे हांवें ती दिले हांगा. कित्याक लागून? देशाक लागून. कोणाक ओके ना, म्हाका आमकां दुखल्या म्हणून, कित्याक तेच आयज चालू आसा. सो तेच सिस्टम सेम आयज तो वेलिंगकर बाबान सांगल्या. आमकांय दूख दिसता. कित्याक? ल्हानसून आमी आमचे आई बाबा आमकां व्हरताले, परत वर्स व्हरता. गोंयचे साहेब आमकां इन्सल्ट नाका, आमचे मुस्लिम आमकां इन्सल्ट नाका. हांव एकूच सांगू शकता, आमी मरे एकूटच रावया आणि हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव भाव आसा पळय, एकटा आसून दी आणि सदांच आसून दी. भाव बेस ना. आमी कोंकणे क्रिस्तांव सदांच आमी एक, आणि आमचे सगळ्यांचे फ्रेंड ते. आमी तेंकां ईदाक वयता, आमी चवथीक वयता, ते आमच्या क्रिसमसाक येता. तुमी जाणा आसतले, आमी ल्हान आसतना आमचो पाय माय आमकां गोंया व्हरतालो गोंयच्या फेस्ताक. तेन्ना म्हाका दिसता हो वेलिंगकार म्हाका हूंय पुणी घरा कडेन भुरग्यां कडेन शेवतालो आसतलो. मेर्शेकार भाव भयणांक कितेंय जालें
मातशें रेडी जावपाचे एकठांय जावन फुंय वचोंक पडल्यार वचपाचें आमी. देव बरें करूं. बाबा जॉन नाज मातसो फुडें येवचो. जॉन नाझारेथ. कसलो फायदो जायत तुवें तुजो संवसार जिखलो जाल्यार आनी आत्मो वगडायलो जाल्यार तूं तुजो आत्मो ह्या संवसाराक भेटय हें ताच्या मनान ल्हान आसतनाच इनास द लॉयलान घातलेलें आनी तें प्रोमोट करून ताणें हातीन माशाल घेवन लोकांक शिकयलें. ताणें जात आनी धर्म कोणाचो पळोवंक ना. जावं तो हिंदू, जावं तो क्रिस्तांव, जावं तो मुस्लीम, तो खंयचेय जातीचो जावं, हें कांयच पळयनासतना ताणें लोकांक शिकोवप दिलें. आनी तें शिकोवप कोत्ता कोत्ता लोकांक थोड्यांक क्रिस्ती धर्माची आवड जाली आनी जायतो लोक तेन्ना कन्वर्टूय जाले. म्हणटकच ताची इच्छा आसली आपूण मेले उपरांत आपल्याची बॉडी ओल्ड गोवा दवरपाची म्हणून. आनी गोंयकारांनी सगळे गोंयकारांनी ताका मोगान गोंयचो साहेब हें नांव दिलें. हे ताचे गोंयचो साहेब आमच्या प्रत्येक गोंयकाराच्या काळजान आसा. जावं तो हिंदू, जावं तो क्रिस्तांव, जावं तो मुस्लीम, सगळ्याच्या काळजान गोंयचो साहेब आसा. आनी सुभाष वेलिंगकराचे असले 100 लोक पासून येयले न्हू, आमच्या काळजांतलो गोंयच्या साहेबाक कोणाच्यान काडूंक जावचें ना. आमकां दूख जायती भोगल्या. कित्याक आमी रोजारान भावार्थान तो रोजार केलें, गोंयच्या साहेबा लागीं मागणें केलें जाल्यार आमची मागणी जाता. आनी म्हाका लागून खेरीत जायते फावटी विटनस जाला की भावार्थान हांवें गोंयच्या साहेबा लागीं कसलेंय मागणें केलें जाल्यार म्हाजें कामां जाता. म्हणटकच हे सुभाष वेलिंगकरान आमचो फेथ पळय गोंयच्या साहेबाचेर आहा तो हालोवंक जायना. आनी सगळे गोंयकारांक फ्रांसीस शावियराचो मोग आसा देखून गांवांनी आख्खे गोंयभर लोक उठोवन पडलेलो आसा. म्हणटकच आयज चर्चीन खंय तरी एक उलो मारला की आमी हे प्रोटेस्ट सिस्टमॅटिकली करुया म्हणून. आनी गोंय सरकाराक एक विनंती, आमचे हेडक्वॉर्टर लागीं खेडचे न्हू आनी ताका खंय आसा तो सोदून वेगांतले बेगीन ताका अरेस्ट करचो आनी लोकांक शांती दिवची. कित्याक आमकां जायती कामां आसा गोंयांत. तुमी पळयलां भुटानी कितें जालां तें, DLF, त्यो लोडा आनी जायते मेगा प्रोजेक्ट येवपाचे आसा. इश्टांनो तुमकां खबर आसतली आमी नळाक आमकां उदक सारकें येना आनी जरी तर व्हडले प्रोजेक्ट जरी तर येयले जाल्यार उदक आमकां कशें पावतलें. लायटी आमकां टू सम एक्सटेंट येता पूण जरी तर आनीक मेगा प्रोजेक्ट येयलो लायटीक आमकां खंयचे आमी डेफिसीट मीट करतले. ताका लागून आमकां भायले अडानी आनी असले हे हाडचे पडटले सर्वीस प्रोवायडर. म्हणटकच हेका लागून आमी हो इश्यू जोडोंकूच जाय. पूण तेच बरोबर आमी जागृत रावंक जाय की मेगा प्रोजेक्टांचेर आमचें झूज मांडपाक. इतलें सांगून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं जॉन बाब. आतां आमचो गांवचो आमच्या गोंयचो एक्टिविस्ट फामाद आख्ख्या गोंयान तो तुमच्या मुखार हाडटा मारियन बाब. देव बरें करूं. देव बरी सांज दिवं. म्हाका पयला वखद आतां पूण हांव एक्टिविस्ट म्हणून येवंक ना. हांव एक नीज गोंयकार म्हणून येयल्ले कोणी ना. आनी हो म्हजो उलो आयज एक सांगोंक सोदता जो आयज एकल्या मनशाक लागून आख्खो गोंयचो लोक भायर सरलेले कोणे हा. क्रिस्तांव, हिंदू, मुस्लीम जे नीज गोंयकार आहा पळय ते आयज आमकां तेंको दितात आनी आयज तेका कळयल्ले कोणेन हा तो हो एक वोट आमी दवरूंक जाय पळय तो. आनी हितून म्हणून आयज आमच्या सांत फ्रांसीस शावेरान जी पळय तेणें पाडी उतरां दिली आनी जी पळय तेणें नाका आसलेलो आमकां साहेबाचे गोंयच्या साहेबाचेर उलयलो तेका लागून आमचो गोंयचो साहेब तेणें दाखोवन दिले कित्याक आमचो गोंयचो लोक न्हिल्लोलो आसलो. आख्ख्या गोंयांक आमी उलो मारताले कित्याक हे प्रोजेक्ट येता हे मेगा प्रोजेक्ट येता गोंयांक डिस्ट्रॅक्शन जाता उदक आमचें जाता म्हणून आमी उलो मारताले.
लोक आमचे ह्यो ग्रांटेड कहो घेताले म्हणून हो मनीस जो पळय वीक सोडला ते नांव घेवपाक लागून म्हाका आतां तेजें जायना आनी फाल्यां तयारी आहा तेची हो ताका बर्थडे केक गोंयच्या साहेबान दिल्ले कडेन हा कित्याक गोंयच्या साहेबान ताका दिल्ले कडेन हा इतलो तेंप आमी ते सोंसले पूण आयज गोंयच्या तुमचे कोणे ही मिलाग्रू केल्या व्हडली आमच्या गोंयच्या साफ राजकार हांव ताका जो पळय आयज ते वीक घातला तेणें सरपान पळय वीक घातला हें आमकां जागोवपाक तर मागता जेन्ना आमी उलो मारतले गोंयांक सांबाळपाक ते पळयनासतना धरम गोंयांत पळयनासतना मातशें आमकां सांगात दिवचो आनी ह्या गोंयांक ह्या सरकाराक जे पळय आमचें डिस्ट्रॅक्शन करूंक वयता तेंकां आमी फुडली दाखोवची आनी देव बरें करूं म्हणटा आयज रुदोल्फ बाबाकूय हिंगा पळयलो तोच एका उल्याचेर येयलो जो म्हाका खबर लेगून नासली अमित बाबान म्हाका पळय उलो मारलो त्या उल्याचेर आयलो मिराबार भितर स्टॅच्यू आहा त्या स्टॅच्यूचेर वयर 2 जाण दादले उबे आहा एकट्यान घेतल्या धोती आनी दुसऱ्यान घेतल्या शॉर्ट पॅन्ट आनी दोगांच्या हातान एक मशाल आहा तुम्ही पयल्या लावू नको धोती घातला तो हिंदू आनी शॉर्ट पॅन्ट घातला तो क्रिस्तांव आनी त्यांच्या हातांची मशाल आहा ते सिंबल दाखयता आमकां गोंयान युनिटी बिटवीन हिंदू अँड ख्रिश्चन हे आमी भुरग्यापणांतल्यान पळोवन येयल्या भुरग्यापणांतल्यान आमी मानता की आमी हिंदू आनी क्रिस्तांव आमी एक म्हणून म्हाका ती शिकवण ल्हानपणांतल्यान तीच दिल्ल्या सगळ्या भागांत रायट्स जाता खूब कडेन जाल्ल्या पूण गोंयान हिंदू आनी क्रिस्तांवांचे खंय रायट्स जाले म्हणून आमी आज पर्यंत खंयच आयकुना आनी केन्ना पळोवंकूय ना हांव हिंदू म्हाज्या धर्मान म्हाजी देवी म्हाळसा नारायणी मार्दोला आमच्या देवीच्या देवळान जेन्ना उत्सवाक वता कितलोसोच क्रिस्तांव भाव आमच्या त्या उत्सवाक थिंगा आसता आमी थिंगा एक देवाक प्रसाद म्हणून लायता तुमकां खबर आसा न्हू प्रसाद जाता देवाक आमी प्रश्न करता विचारता कितें धंदो घालूं काय नाका काय म्हणून त्या प्रसाद घेवपाक कितलेशेच क्रिस्तांव भाव आसता तूं फातर्पे गार्डनिंग फातर्पे वचून पळया कोको गार्डनिंग वचून पळया शांतादुर्गेक वचून पळया कितलेशेच क्रिस्तांव भाव थिंगा प्रसादाक आमच्या देवान येयलेले आसता आमी बी चर्चीत वयता आमी बी कोपेलान वता आमी बी देवाक लादीन ऑफर करता हांवूय करता लादीन ऑफर सात घेतना बांबोळे घुसाक हांव मानता म्हणजे कसलेय समज काम आसत कसलेय समज कितें करपाचें आसता जाल्यार हांव पयलो सात बांबोळेच्या कोपेला कडेन वचून पयलो वाती लायता आनी म्हाज्या धंद्याची फुडली सुरवात करता हे म्हज्या हातून आहा सो आमी देवाक मानता आनी देवाक आनी क्रिस्तांव भाव आनी क्रिस्तांव देव सेपरेट आहा आमी केन्नाच समजूंक ना आनी आयज जेन्ना गोंयान सुभाष वेलिंगरान जे स्टेटमेंट केले हे एकदम चुकीचे स्टेटमेंट आनी हांव ते एकदम कंडेम करता ताचे स्टेटमेंट्स कारण जर आमी हिंदू समज आमी समज म्हणटा की हे गोंय हे परशुरामाची भूमी म्हणून तर एट द सेम टायम जी कम्युनिटी क्रिश्चन कम्युनिटी आहा किंवा मोठी कम्युनिटी आहा ही मानता की आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियर हो आमचो देव आनी तो आमचो साहेब आमी हेय मानता आमचो मोदी ते म्हणून गेलेलो आहा की हो आमचो गोंयचो साहेब म्हणून आमी ताका मानता हांवें पळयलां हांवें काडा ट्रॅव्हल एजन्सी चलोवपी बॉम्बेसान लोक येतालो बॉम्बेसान चलत मागणी मागताले लोक बॉम्बेच्यान गोंयान चलत येवन साहेबाक लागून चलत येताले हांवें पळयल्या हांगा येतून ते टुरिस्ट कोण येता एकोमोडेशन नासतले बाय थंय रस्त्यार न्हिदताले दुसऱ्या दर्शन घेवन ते परते वयताले हांवें पळयल्ले आहा साहेबाक या आतां एक्सपोजिशन जावपाचें आहा फक्त देशभरांतले न्ही देशा भायले वर्ल्डांतले लोक इतले लोक येवपाचे हांगा म्हणजे सांगपाचें तात्पर्य की इतले व्हडली लार्जस्ट कम्युनिटी एक मोठी संख्येची कम्युनिटी आज गोंयच्या साहेबाक मानता तेन्ना तेंचे सेंटिमेंट्स हर्ट करपाची कोणाकूच गरज ना आनी कोणेच करप हे योग्य न्हू अशें म्हाका जाल्यार दिसता प्रत्येक आपल्या धर्माच्या बद्दल प्रत्येक आपल्या धर्माचो प्रचार करपाक अधिकार आहा रायट आहा आनी दुसऱ्याच्या धर्माचेर उलोवपाक कोणाकूच रायट ना अशें म्हाका दिसता तर वेलिंगरान जे कितें केले वेलिंगरान जे कितें शब्द उलयला स्पेशली ते मोडे हो शब्द ताणें यूज केला पळय हो अत्यंत चुकीचो त्या प्रिन्सिपलाक ते प्राचार तो प्रिन्सिपल म्हणटा आपल्याक तो प्रिन्सिपलाक आनी त्या टिचराक हे शब्द हो पर्टिक्युलर शब्द त्याच्या तोंडान बिलकुल साबना अशें म्हाका जाल्यार दिसता तेन्ना हांव सांगता की ताका काल डॉक्टर ऑस्कर रिबेलोन काल एक ताका एडवायस दिला की तुमी जाता इतले बेगीन ज्यांचे सेंटिमेंट्स हर्ट केला त्यांचे तुवें माफी मागपाची म्हणून जाहीर माफी सो म्हाका दिसता जाता इतले बेगीन तेणे खंय लिपला भायर सरचो आनी कम्युनिटीचे माफी मागपाची गरज आसा त्यांचे सेंटिमेंट्स म्हणजे दुखयला त्यांचे माफी मागपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता माफी मागली म्हणजे तुम्ही आयकतले की कम्युनिटी आयकतली आमकां आमचे एक सेंटिमेंट जाता हांवें आज एक व्हिडिओ काडला आनी ऑलरेडी धाडला सगळ्याक म्हाका आमच्याच हिंदू धर्मांतल्या कितें लोकांचे कमेंट्स आयल्या की आमी गोंयच्या साहेबाक मानता आनी आमकांय वायट दिसला म्हणून आमच्याच धर्मांतल्या लोकांनी आमकां सांगलेलें आहा कळ्यातून तेन्ना
ते माफी मागले म्हणजे बंद जाता म्हणून तरी सुद्दां ताणें करपाक जाय, सॉरी मागपाक जाय आणि आपली जी उतरां ताणें जी कितें म्हटल्या ती उतरां ताणें फाटीं घेवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आणि जे पळय आज पळय कम्युनल हार्मनी डॅमेज करपाची ताणें पळय जी एक तो ट्राय केला, कोशिश केल्या ताणें पळय, ते म्हाका दिसता ताणें कम्युनल हार्मनी ताणें केला ती जाग्यार बसोवपाक जाय, नाजाल्यार ताका माफी मेळची ना अशें म्हाका दिसता. म्हाका खबर ना कितेंय जावंक शकता फुडें, जाता इतल्या बेगीन ताणें आपल्या गोंयांतल्यान भायर येवपाक जाय आनी ताणें लोकांची माफी मागची अशें म्हाका दिसता. हें जावपाक जाय. आनी तुका सगळ्यांक सांगता, तेजे एकट्याचे उतर म्हण आमच्या सगळ्या हिंदू धर्माचे उतर न्हू ते तेजे पर्सनल आसले, आमच्या सगळ्या हिंदू धर्माचे उतर न्हू ते. आमी कितलोसोच % ऑफ हिंदू धर्म म्हाका दिसता क्रिस्तांव लोकां बरोबर आसा, ह्या तुमकां आज हांव सांगूंक सोदता. आनी आसतलो तेन्ना आमी सगळ्यांनी एकठांयूच रावया, एकसांग रावया, एकत्रीत रावया, ह्या गोंया खातीर रावया आनी हें गोंय फुडें व्हरपाक आमी सगळें एकचारान हें गोंय फुडें व्हरया इतलेंच हांव तुमकां सांगता. आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तेणें कितें म्हटलां जाल्यार हांव हिंदू आमचो भावार्थ तो इल्यान घोट जातलो, वयो ना तोच इतलोच, कोणीय कितेंय म्हणो आमचो भावार्थ वाडत वयतलो. आनी थँक्यू. देव बरें करूं एडवीन बाब. कोणें सिग्नेचरी करूंक ना ताणें मातश्यो सिग्नेचरी करच्यो. आनी कोण उलोवपाचो आसा जाल्यार हांगा सायडीक येवा. हांव 2 मिनट तुमच्या पयलीं घेता. ओके, 2 मिनट घेता, मागीर तुमकां चान्स दिता. हांव गॅबी ब्रेगन्जा, आमी मेर्शेकार हाजो एक मेंबर, सोशल वर्कर. म्हाज्या 6 वर्सांच्या इदादीर म्हज्या पायन सान फ्रांसीस शावियराचो म्हाका भावार्थ घातलो आनी शेनवाराच्या शेनवारा तो सायकलीन म्हाका व्हरोन थिंगा दवरलो. त्या पासत हाजेर विलिंगरान कॉमेंट पास केल्ल्या ताचे खातीर हांव हो सारको कॉन्डेम करता आनी ताका म्हणटा एक शिकलेलो पिसो. ताणें अर्दी कोटी हिस्ट्री वाचल्या जायत, ताणें सगळी वाचूंक ना जायत जाल्यार हांव ताका उलो मारता आनी सांगता हिस्ट्री सारकी वाच आनी तूं उलयला ताजेरूच तुका कॉन्ट्रेडिक्शन मेळटलें. तुवें उलयला ताजो आन्सर हिस्ट्रीन सगळ्याक दिलेलो आसा आनी तो तुवें वाचूंक ना म्हणून कळटा. म्हणून तूं वद्दोच तुटो शिकलेलो टिचर असो म्हाका दिसता. गोंयकारांक खूब दूख जाल्या, तशीच आमकांय दूख जाल्या. तुमी हांगा आयली आनी तुमचो एकवट आमकां दाखयलो म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आतां तुमच्या मुखार हाडटा आतुश ब्रेगांजा, ह्या गांवचो पूत. मातसो 1 मिनिट. सायनीचो बूक खंय हा तो मातसो बूक मातसो हिंगा एक स्वादेर हाडचो कित्याक सगळ्यांक मातशें बऱ्याक पडटलें. एक स्वादेर हाडून मातसो धरचो, गाडये कडेन येवचो मातसो. ओके. हॅलो, म्हज्या मेर्शेकार भाव भयणांनी, हांव हांगा फकत म्हाका एक फोन केलो देखून हांव आयज हाजीर जालो हांगा. आनी हांव व्हडलो उलोवपी न्हू, हांव व्हडलो एक्टिविस्टूय न्हू, हांव हालीं कोंकणीचो मोगी, इतलेंच. आतां हांव सांगपाचें म्हटल्यार हांव तुमकां 2 उतरांनी डिस्क्रायब करता. हें पळय आतां वसत थिंगा पळय हे सगळे आमचे पळय ताणें पळय तें उतर म्हटलें न्हू, ताका लागून सगळे प्रोटेस्ट करता. सगळे आमचे NGO तशेंच सगळे आख्ख्या गोंया भितर सगळ्याक बोबाव करून रस्ते बंद करून सगळें करता. पूण तें करून कितें जाता जाणा तुमी, गव्हर्मेंटाक फायदो जाता. आनी हें करपी कोण? गव्हर्मेंटूच. गव्हर्मेंटाक कितें जाय? तेका तो मरे तो पेड एक्टर, तो वेलिंगर पेड एक्टर, तो तेका पे करून धाडला हो बॉम्ब घाल म्हणून. बॉम्ब घाल कित्याक? हे पळय व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता न्हू, ते भायले आमचे दिल्लीचे आनी गोंयचे आमचे गोंयचे दोंगर काबार करूंक सोदता पळय. आनी हो आमचो भुतानी आनी तो DLF ते प्रोजेक्ट पळय ते येता म्हणून फाटल्याच्यान सगळे आख्खे गोंयकार आख्खे गोंया उचामळ घाल्ले. तुमी जाणा न्ही, सगळे आमचे NGO बा. पूण हे तेंचे अटेन्शन डायवर्ट करपाक तेका धाडला हें करपाक. आनी तुमी सगळे तेज्या फाटल्यान वयतले आनी ह्या प्रोजेक्टाचे पाड पडटले, तांकां चान्स मेळटलो आनी ती फटाफट सगळ्यांक पास करून सोडटली. ते गव्हर्मेंट सगळे पास करून सोडटले. हेच तांकां जाय गव्हर्मेंटाक. देखून सगळ्यांनी तुमी हें करचें न्हू. आतां इतलेंय करून तुमी पळय म्हणटा न्ही, तेका हें करून हांव आतां तो पळय म्हणटा तेजी 2 उतरां सांगता. तो गेले पावट तेणें पळय म्हटलेलें न्हू, गोंयचो साहेब नांव कोणें दिलां पळय तें. हांव तुमकां आतां तें इतलें डिस्क्रायब करून सांगता. तो सर म्हणटा आपूण, हांव सर न्हू, हांव बेश्टो सादो मनीस.
पूण ताका गोंयचो साहेब नांव कोणें दिला तें सांगता. तुमी नको जाल्यार थोडी जाणां आसतली, थोडी नको आसतली, आनी तो बोटो नको आसतलो शिकोवन बरूक. हांव कितें म्हणू ताका, पळय गोंयचो साहेब पळय म्हणटा न्हू, हें नांव ताका आमच्या पाप साहेबान दिवंक ना, भिस्मान दिवंक ना, पाद्रीन न्हू, कोणेच दिवंक ना. ताका फकत नीज गोंयकारान दिलां. तें आतां न्हू 500-600 years बॅक आमच्या पुर्वजांनी ताका तें नांव दिलां. कित्याक दिलां? 600 वर्सां तेजी कूड आहा थिंगा. अशें उरप म्हणजे तेन्ना कितें फॉर्मालिन आहलें ना न्हू. तेन्ना कितें तो एक देवाचो ग्रेस, तो ताका तसो ही कूड तेजी तशी दवरपाक देवाचो ग्रेस. आनी हो कितें उलयता. आतां हांव कितें सांगू, ह्या फुडें तो कितें म्हणटलो, जेजूस क्रायस्टाची DNA टेस्ट कर म्हणटलो, फरोत तो बापाचो पुत्र जालो म्हणचो ना. अर्दे तकलेचे मनीस अशेंच म्हणटा. आनी हांव कितें सांगू तुमकां, इतल्यान हांव म्हाजें काबार करता. थँक्यू. देव बरें करूं आशिष बाब. दिता आमच्या एक्स सरपंच आशिष बाबाक. म्हण ह्या गव्हर्मेंटान हें केल्या सफाई करची म्हण सगळी. पण हांव कितें म्हणटा, जे ही सफाई करच्या परस ohल्या मनशांक पयलीं साफ करूंक जाय. एक एकलो उरता रिपीटेड ऑफेंडर, हेका साफ करूंक जाय. अजे ohले मनीस चिंता तोहल्या सगळ्या मनशांक साफ करूंक वचो बॅन करूंक जाय, तडीपार करूंक जाय तेका. आनी हांव चड उलोवचो ना, कित्याक जायते म्हणलें सगळें सांगलेलें हांवें. सगळ्यांक आमकां दुखोवला म्हूण आयज आमी एकठांय जाल्या. हांव मागता कितलेंय करूं, कितेंय जावं, जशें आमचे हिंदू बायल्या हिंदू आमचे अमित बाबान हें केला सगळ्यांक एकठांय करून. मागता आमी कितेंय जावं, कहल्या उल्या कसो मारलो, धर्माच्या विरुद्ध कोण उलयता तेका सगळ्यांनी एकामेकाक सपोर्ट दिवचो आनी सगळ्यांनी आमी सदांच गोंयांत एकठांय रावचें म्हूण हांव मागता. देव बरें करूं आशिष बाब. फ्रांसीस पायस, तुका 2च मिनटां. आयज हांव चड खुशाल हिंगा जायती आमची गांवची भाव भयणी एकठांय जाल्या सांफ्रासाच्या मोगाक लागून. आयज आमचो इतलो मोग वाडला सांफ्रासा वरवीं. जायती तेणी समुदाय एकठांय केल्या. आमी काळजांतान ताका पयलीं सद्याक देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमकां सगल्यांक एकठांय करपाक. आनी हें जें उतर ताणी पळय यूज केलां वेलिंगकारान, ताचेर आमी निशेध मागता. वय ना. आनी आमचो सांफ्रासाचो मोग आमच्या काळजान सदांच उरतलो. वय ना. सदांच काळजान आमच्या फ्रांसाचो मोग उरतलो. वय ना. देव बरें करूं. ओके, काबार करच्या आदी 2 मिनट अनंत. धुलन हा पळय ताची करूंक जाय. दुसरें हांव मागता आमच्या MLA कडेन, जेन्ना मनोहर पर्रेकरान ह्या चोराक बॅन केलो गोंयान,